हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज सामकें तुमी पळोवनूच म्हाका कळटलें तुमकां कितें तर म्हाजें सारकें जीव बरो ना, सामकें जाम कशें आसा. आयज हांव कामाक बीन कांय वचोंक ना आनी राती म्हाका सामको जोर येयल्लो आनी थंडी. एक्चुअली म्हाका कालूच अशे सिम्पटम्स जाताले जोराचे, कितें मीन्स जोराचे अशे सिम्पटम्स नासले बट थंडी आसलेली आनी काल म्हाका ताळ्यान बीन खूब पेन जाताले. खूब म्हटल्यार खूब अशें कामार अशें आसतना सुद्दां हांवें ताळ्यान अशें खूब टॉन्सिल्स जाला आनी अशें हें सुद्दां जेयतना उदक पितना बीन खूब त्रास जाताले. सो मागीर हांवें कामार एक स्ट्रेप्सिल्स घेतलेली, थंय खाल्ली बीन आनी मागीर घरा येवन हांवें मिठाचें गागलींग केलें, मिठाचें उदक घेवन गरम उदकान. मागीर परत हांवें मागीर रातचें एक सिरप घेतलें थंडेचें आनी तरी सुद्दां म्हाका ते त्रास जावपाक लागले. मागीर हांवें हें केलें, टॅबलेट एक घेतली, कित्याक म्हाका कळटालें कितें तरी डॉक्टरा कडल्यान टॅबलेट घेतलेली. सो ही जोराची एक टॅबलेट घेतली हांवें आनी न्हिदलें, कित्याक परत सकाळीं कामाक वचोंक जाय आसलें म्हणून. पूण राती टॅबलेट घेवन पासून म्हाका जोर आनी खूब जोर. आनी सर्वेश राती नाटकाक गेल्लो. एक्चुली हांवूय वचपाक आसलें तेज्या वांगडा कासारपल्ली, पूण मागीर म्हाजें कंडिशन म्हाका कळ्ळें कितें तरी म्हाका जावचें ना आनी मागीर हांव वचोंक ना. तेच गेलें मागीर आनी मागीर तो येयलो, बेगीनूच येयलो तो, रावंक ना चड टायम. येयलो जाल्यार पळयता जाल्यार म्हाका सामको जोर. मागीर म्हाका म्हणलें टॅबलेट घे, पूण हांवें मागीर टॅबलेट ऑलरेडी घेतलेली. सांगलें हांवें ताका की टॅबलेट ऑलरेडी घेतला. सो मागीर हांवें विक्स लायलो बीन, विक्स बीन लायल्यो आनी मागीर हांवें हें करून पिलें, असलें हिमालयाचें असलें हें हॉट वॉटरान घालून ते पावडर सॅचेट घालून ते मिक्स करून घेवपाक, कडक असो तसो टायप. सो ते एक बरें गरम गरम पिलें. एटलिस्ट म्हटलें तें पिल्या उपरांत तरी ताळ्यान मातशें बरें रिलीफ मेळटलें. म्हटल्यार ना, जावंक ना. मागीर रातचो जोर सामको आनी मागीर रातभर हांव जोरानूच आहा. आनी सकाळीं म्हाका कामाक वचपाचें आसलें न्हू. सरी शिपपाक लागल्यार कामाक कशें वयतलें, तुका आहा जोर सारको. सो मागीर म्हटलें, मॅसेज केली हांवें ग्रुपार येयना म्हणून आनी न्हिदलें. च्या पिलें उठोन मातशें तोंड धुलें, च्या पिलें आनी एक चपाती खाल्ली आनी म्हाका म्हणपाक लागलो सरीश टॅबलेट घे आनी पळय कशें दिसता, नाल्यार डॉक्टरा कडेन या. सो टॅबलेट घेतलें आनी हांव परत न्हिदलें सकाळीं. सर्वेश मागीर कामाक गेलो. हांवें म्हटलें तूं चल कामाक. मागीर म्हटलें इफ बरें दिसना जाल्यार मागीर कॉल करता. मागीर टॅबलेट घेवन न्हिदलें. मागीर फूल अशें स्वेटींग जावपाक लागलें म्हाका सामकें आनी जोर मातसो असो हें कसो जाला, निवळटा तसो जाला आनी फूल स्वेटींग जावपाक लागलें सामकें. फूल भिजलेलें हांव घामान. मागीर चेंज केलें हांवें, दुसरें घातलें आनी फूल दीस हांव न्हिदोनूच आहा, फूल दीस. मागीर जेवलें, पेज केल्ली मम्मीन, ती पेज घेतली आनी जेवलें. पेज एक्चुली म्हाका लायक ना, पूण जेन्ना जोर येता तेन्ना ऑप्शन आनी कांय आसना. तोंड सामकें हें कशें जाता तशें जालां, कोडू कशें. सो जेवलें आनी मागीर आमचो डॉक्टर हेल्थांतलो तेणी म्हाका टॅबलेट एंटीबायोटीक सांगला टॉन्सिल्साक लागून. सो ती म्हणपाक लागलो तो आतां घे जेवन दनपारां. सो ती घेतली एंटीबायोटीक टॉन्सिल्साक लागून. आनी परत आतां म्हटलें परत आतां दनपारां न्हिदलें जाल्यार रातचें परत जावचें ना, न्हीद पडची ना. सो म्हटलें मातशें आतां भायर म्हाका दिसता दक्ष आनी हो येयला, सनील मामाचो चेडो सर्विशाचो, तो दोग जाण ट्विन्स. ते भितरलो एकटो कोण तरी सनी म्हाका तेंचें नांवां कन्फ्यूज जाता सदांच. दिसपाक ओके कळटा कोण हें तें, पूण नांवां सदां हांव कन्फ्यूज जाता. सनील कोण तरी तो एकटो आसा, तो येयला. सो तेंचे आतां हॉलिडे पडला तेंकां. सो येयला ते तुमकां दाखयता. भायर आसात ते, खेळटात दिसता भायर. वतानूच खेळपाचें काम तेंचें. पळय कशें वतान खेळटात. सनी काय सनील रे तूं? सनील. तो हार्दीक आनी तो दक्ष वतान खेळत आहा, वळटात. तेंचे आतां हॉलिडे पडला तेंकां, सो ते खेळटात. सनी काय सनील रे तू? सनील.
हांव सनी राव मामाचो चेडो आनी दुसरो येवंक ना. दुसरो खंय आहा रे तो सनी हरमला आनी हो दक्ष हो हार्दीप. तांकां आतां हॉलिडे पडला, एग्जाम बीन जाली तेंची, सो आतां तांकां हॉलिडे पडला. सो ते तो रावपाक येयला आतां. तो एवरी इयर येता तो. आनी पयलीं ते येयले टायमार डॅमार वयताले, डॅमार न्हांवपाक वयताले. पानां सारकी आमला खेळया. सो आमी आतां खेळटा कार्ड्सांनी. हे दोगूय घेवन बसले. सगळ्याक मरे ते कितली रे कार्ड आसा ती? 50 आसता. 3 आहा आनी जोकर. ओके सकयल बसया. चल सकयल बसा, सकयल बसा. आनी कोण येता? 4 जाणां जाय न्हू. चला बसा. सो आमी आतां कार्ड्सांनी खेळटा. हांव आनी फ्रेंड्स आमी आतां टायमपास करपाक कार्ड्स घेवन कार्ड्सांनी खेळटात. आनी म्हाजो पार्टनर आसा दक्ष, हेजो पार्टनर हार्दिपाचो सनी. सो आमी कार्ड्सांनी खेळटात, टायमपास केलो. फूल दीस आनी न्हिदोन काडला हांवें. आनी बी मातशें आंग गरम कशें लागता. सो पळोवया कशें तरी मातशें आतां टायमपास करता. मागीर परत मातशें न्हिदपाक वयता. आमकां उडूंक जायी बाप्पा. पळोवया पानां कसली येयला ती. त्रुबली पळोवपाक जाय न्हू. विसरले रे. खूब दिसांनी खेळटा, खूब वर्सांनी खेळटा. हांव ही कसली पानां येयला रे. बरी ना. तुका बरी येयला? पानां येयला. शी कसली पानां रे. कांयच एकूय बरें ना. पळोवया चला खेळया. सो आत्तां दनपारां मातशें हांव न्हिदलेलें. मातशें सर्वेश येयलो आयज बेगीन. सो मागीर म्हटलें मातसो तोय न्हिदलो आनी मागीर हांवूय मातशें न्हिदलें. तर आतां मातशें निवळला तरी मातसो भितरल्यान कसो आहा तगतेगीत कशें आहा, गरम कशें म्हाकाच लागता काय खबर ना. सर्वेश म्हणटा ना, पूण स्टील म्हाका अशें मातशें गरम कशें दोळे बीन गरम जाता तशें जाला. आनी आतां रातचें पळोवया मातशें जेवन बीन पळोवया कितें टॅबलेट आहा ती एक घेवपाची. कित्याक चडूय टॅबलेटी घेवपाक म्हाका बरें दिसना. कित्याक एंटीबायोटीक आहा ती घेवचीच पडटा. तो कोर्स कंप्लीट करपाचोच पडटलो. पूण जोराची पळोवया. जोर तर आतां सद्या ना, पूण म्हाका भितरल्यान असो लागता जोर येयल्ल्या भशेन. सो जोराची पळोवया. आनी हांव जोर येयलो न्हू काय मागीर एवरी टायम ब्लँकेट बीन हे बेडशीट बीन सगळें चेंज करता. सो आतां म्हाका हे सगळें हे तर धुवपाक खूब डिफिकल्ट. हे खूब व्हडलें आसता, व्हडलें हेवी कशें ब्लँकेट. ते खूब म्हटल्यार खूब टायम लागता तो ब्लँकेट ते धुवपाक. म्हटल्यार अशें खूब हेवी उदकान घातलें काय मशिनान सुद्दां जायना. ते वॉशिंग मशिनान घालून वॉशिंग मशीन बरी दिसता मोडत जाल्यार. ते फूल हेवी कशें जाता उदकान भिजयलें काय. सो ते बेश्टे आतां फाल्यां कामाक वयतलें. परवा परत हॉलिडे आसतली न्हू गुडी पडवाची. सो त्या दिसा मागीर ते वॉश करून काडटा. आतां ते सेपरेटूच दवरता आनी हे आहा ते आतां चेंज करता. बेडशीट आनी पिलो कवर्स बीन ते सगळे आतां चेंज करून दुसरे घालता. आनी ब्लँकेट काडून दुसरें आतां यूज करपाक. हे आमी थंडेनूच फक्त यूज करता. आनी दुसरें आसा एक पातळ कशें. सो तें आतां गर्मीन बीन तसलें. गर्मीन आतां गरज पडना ब्लँकेटाची. गरमीच जाता कितली. पूण बेश्टें तें जाय पडटा न्हू. सो ते काडटलें. आनी आतां हें आतां वॉश करून मागीर भितर दवरपाचें. हें आतां ना, मागीर परत थंडेच्या दिसांनी मागीर काडप तें. सो फाल्यां कामाक वचोंक जाय म्हाका. सो मातशें बरें दिसल्यार पुरो म्हणटा हांव. आनी भाभीन आपयलेलें. काल तुमकां सांगलेलें हांवें. भाभीन म्हाका आपयलेलें पूण थंय वचपाकूय मेळोंक ना जोराक लागून. आतां फाल्यां तरी पळयता. फाल्यां मातशें बरें दिसल्यार पुरो. फाल्यां मागीर सांजची वचोन येता तेंगेर. ओके. सो हो ब्लॉग असो नॉर्मलीच अपडेट आयची आनी कांय ना व्हडलेशें. सो न्हिदोनूच काडला आयचो दीस. सो चलात तर हो ब्लॉग हांगाच एंड करता. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय, टेक केअर, गुड नायट.